सगळ्या गोंयकारांक सगळ्या जगातल्या सगळ्या भाविकांक गोंयच्या साहेबाच्या फेस्ताची उमेदीत करपी आवडटा। आनी पळयता आसतले जगातले दर वाठारांतले लोक हांगा जमलेले आसा। एक भक्ती जावं एक श्रद्धा घेवन हांगा सगळे एकटे जाले आनी आयज खंय ना खंय आमी गोंयचे साहेब सेंट फ्रांसीस झेवियराचे जे उच्चार आसा ते खंय ना खंय हांगा पळयता। आयज सकाळच्या दिसाक आमी येयल्ले आनी जी मेसेज आसा की फेथ धरून आमी काम करपाक जाय, एकचारान एकवटान सगळे रावपाक जाय। जशें आमी गोंयचे सगळे भाव भयणां सगळे एकटे रावता तशेंच फुडें वचपाक जाय आनी म्हाका दिसता अशेंच आमी गोंयकार म्हणून फुडें वयतले आनी हो एक खूब मोठो दीस हांव म्हणपाक शकता। कित्याक एक्सपोजिशन आयज फेस्ताचो दीस आनी तशेंच एक्सपोजिशनाचो सो एंटायर जे मॅनेजमेंट आसा तेय खूब बरे पैकी जाल्लें आसा आनी म्हाका दिसता अशेंच एकटे रावनूच आमी फुडली जी वाटचाल आसा ती पळोवपाक जाय।